आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। रोहन भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। हम तुम्हारे साथ हैं। रोहन भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। रोहन भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। संजू नाईक मुर्दाबाद, संजू नाईक मुर्दाबाद, संजू नाईक मुर्दाबाद, संजू नाईक मुर्दाबाद। रोहन भाईचा जय हो, रोहन भाईचा जय हो, रोहन भाईचा जय हो। बाकी सगळ्या लोकांना एक विनंती असा की मातशें हांगा रावचे आमी कंप्लेन दिता न्हू भायर येता साहेब आमी आयज पळय फोरवर्डचे सगळे मंडळ तुमकां आयज कंप्लेन दिवपाक येयल्या जे कितें ह्या दिसांनी सोशल मिडियाचेर चलता ते नाका आसलें चलता फोरवर्डीत असले केन्नाच जावंक नासले सो आमी मंडळ आनी फोरवर्डचे जे आमचे ह्या पंच मेंबर्स इलेक्टेड मेंबर्स आनी कार्यकर्ते तुमकां रिक्वेस्ट करता की ह्या इशूचेर तुमी जातीन लक्ष घालचें आनी जाता तितले बेगीन एक्शन घेवची कारण आमकां फोरवर्डीन हें जाल्लें नाका अनरेस्ट जाल्लो नाका नेपाळा सारखे सिच्युएशन थोडे लोक हांगसर करपाक सोदता ते आमकां करपाचें ना आमचो आमदार बरो काम करता ह्या आमदाराक आमचे कितें कितें म्हणटा पळय तें आमी सोंसून घेवचें ना त्यात आमी तुमकां रिक्वेस्ट करपाक येयला कितें तरी एक्शन घेवची कारण आतां उदक आमच्या हांगा पावल्लें आसा आमी जितले सोंसूंक जाय तितले आमी सोंसले आणि तेजी पार्श्वभूमी कितें आसा पळय न्हू ते ताणें पयलीं पळोवपाक जाय संजू नायकाची अननेसेसरी आमच्या आमदाराचेर जर अशें धमकी दी किंवा गुंडागिरी म्हणटा पळय न्हू ताणें तें प्रूव करचें बेश्टें कामाचें ना आमी वोगी रावपाचें ना हेच्या फुडें सुद्दां व्हडलो आमी ताका अनलेस अँड अंटील आमच्या आमदाराक ताणें माफी मागपाक जाय इतकें हांव तुका सांगूंक सोदतां आमकां पुलिसांचेर पूर्ण विश्वास आसा सो तो विश्वास आसा आमकां कायदो हातीन घेवपाचो ना म्हणून आयज आमी तुमचे कडेन येयल्या सर तशेंच आमी ओगी रावले तशेंच ही सुद्दां एक कंप्लेंट आसा हांगासर जातीभेद जावपाचो स्टार्ट जाल्लो आसा परवर आयज पर्यंत केन्नाच आमी परवरकार जातीभेद जावंक ना हांगा सगळ्या समाजाक परत परत प्रोवोक करता आनी जातीवाद निर्माण जाता परवरी ही शांत सगळ्या समाजाचे लोक आमी हांगा वेवस्थीत रावता केन्ना तसलें जावंक ना पण हे जे संजू नाईक जे कितें करता परत परत जाती विशय परत परत वयर काडटा आमी तेजेरूय आमी समाजा तर्फे आमी कंप्लेंट करता दोन्ही कंप्लेनीचेर हांव प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन करून लिगल एक्शन कितें ती घेतलो थँक्यू कंप्लीट विश्वास आसा गोवा पुलिसाचेर पूर्ण विश्वास आसा तूं आमकां आमच्या आमदाराक तशेंच आमच्या सगळ्या लोकांक न्याय दितलो म्हणून हीच अपेक्षा आसा ही अपेक्षा आसा म्हणून आमी आयज एक कंप्लेंट लॉन्च केल्या भारतीय जनता पार्टीचे मंडळ अध्यक्ष आसा त्यांच्या कडेन सरपंच आसूं किंवा सगळे आमचे ग्रामस्थ आसूं सगळे आयज हांगा येयलेले आसा एक्झामीन करता प्रॉपर एक्शन घेता थँक्यू दोन कंप्लेंट दिल्ली आसा तेजेर मातशें सांगा की कंप्लेंट कोणाचेर आनी कितें एक्शन ऑलरेडी हांवें सांगलां पळय ऑलरेडी हांवें सांगलां कितें आहा ती तेजी कंप्लेंट रिसीव केला प्रॉपर लिगल एक्शन कितें आहा ती घेतली एज पर द लॉ कंप्लेंट कितें आसा रे तांकां विचार नमस्कार हांव विनीत परब पर्वरी भाजपा मंडळ अध्यक्ष पूर्ण मंडळ कार्यकर्ता तशेंच सगळे पंच आनी सरपंच तिनूय पंचायतीचे जे जमा जाल्ले आसा हे जमा जाले आयज एक कंप्लेंट फायल करपाक अगेन्स्ट संजीव नाईक जेणेन हालींच्या तेंपार एक दुरप्रचार सुरू केल्लो आसा आमच्या आमदारा अगेन्स्ट तशेंच कम्युनिटी वायज कास्ट वायज आनी ह्या दुरप्रचाराक कोणेच बळी पडचे न्हू ही म्हाजी तेंचे कडेन एकच विनंती आसा एक्स झडपी रुपेश नायक परवरी मतदारसंघा तेच बरोबर बीजेपी मंडळ परवरीचो उपाध्यक्ष तशेंच परवरचो आमचो मंडळी समाजाचो अध्यक्ष आयज आमी सगळे हांगा जमलेले आसा तेच बरोबर आमचो अध्यक्ष जो आसा बीजेपीचो बाब विनीत परब हेंच्यांनी तुमकां सांगलेलें आसा की फाटल्या दिसांनी खुबशे मिडियाचेर तशेंच पेपराचेर सगळे तरेन आमचो जो आमदार आसा बाब श्री रोहन खंवटे हेंचेर
आमचे जे विरोधक आसा ते नाहक आरोप करता. म्हाका ते एकूच सांगपाक जाय की तुमी उगीच उठसूट आमच्या आमदाराचेर आरोप करूं नाका आनी आमी हे तुमी जे आरोप करता ते आमी केन्नाच खोपोवन घेवचे ना. तेन्ना आयज आमी पळयता जर पर्वरी बारीक लक्ष मारून आमकां दिश्टी पडटा की जवळ जवळ 12 वर्सां जे आमचे माननीय आमदार आसा ते पर्वरीन काम करता आनी हे काम करता आसतना तेंच्यांनी केन्नाच कसलोच भेदभाव करूं ना. जावं ते खंयच्या समाजाचे खंयच्या जातीचे धर्माचे कसलोच भेदभाव करिनासतना आमकां सगळ्यांक जावं तो पंच सरपंच जिल्हा पंचायत सगळ्यांक वांगडा घेवन वचोन ते आमचो पर्वरचो बरे तरेन विकास करता. त्या खातीर हांव सांगता की उगीच तुमी उठसूट आमदाराचेर आरोप करचे न्हू. तुमकां कोण तरी विचारतलो आसा तेन्ना म्हाजी परत एकदां तुमकां सांगता जर तुमी अशेच तरेचे आरोप करीत जाल्यार आमी तुमकां वगी रावचे ना. आयज पर्वरीन बारीक जाल्यार आमकां दिश्टी पडटा की पर्वरीन आयज भरपूर विकास जाल्लो आसा. तो म्हटल्यार रस्ते तशेंच पूल ड्रेनेज वेगवेगळे ग्रावंड गार्डनां अशे खुबशे. त्याच बरोबर महिला फुडें सरचे म्हणून तेंच्यांनी बरें कार्य केल्लें आसा. तशेंच सेल्फ हेल्प ग्रूप तशेंच शेतकाऱ्यां खातीर तेंच्यांनी काम केल्लें आसा. अशे खुबशीं कामां आयज तेंच्यांनी केल्लीं आसा. त्याच बरोबर हांव सगळें सांगूंक सोदतां की आमी जे सगळे ST SC सगळे समाजाचे लोक आसा ते सगळे समाजाचे लोक आयज आमी तेंच्या वांगडा आसा आनी हे फुडें तेंच्या वांगडा आसतले इतकें सांगून हांव आनी 2 शब्द देव बरें करूं. आमचो भंडारी समाजाचो अध्यक्ष गुपेश म्हणटा पळय त्या प्रमाणे सर्वप्रथम हांव संजू नायकाचो पूर्ण पर्वरीकरांच्या वतीन निशेध करता. जो तो ही तेजी वागणूक आसा जे सातत्यान गेले फावटीच्यान जो एक इजी वे म्हणटा ती प्रेस म्हणटा म्हणजे फेसबुकाचेर जाय उठसूट व्हिडिओ काडून घालता तेजो पुराय पर्वरकारांच्या वतीन निशेध करता. आज जशें गुपेशान सांगलें की पर्वरचो विकास गेले सातत्यान आमी 15 वर्सां पळयता. पर्वरची काया पालट कशी आमच्या आमदारान केल्या ती पर्वरकारूच न्हू काणकोणचे पद ते पेडण्याचे पद पर्यंत लोक आमकां वावा दिता. आज आमकां प्रत्येक जर लोक गोंयान वालोर दिता की पर्वरकारांक की बाबा तुमी खरेंच पर्वरची उदरगत पळयल्या ह्या फाटल्यान पूर्ण जो नियोजन आसा ते आमच्या माननीय आमदाराचें आसा. आज म्हाका दिसता गुपेश आनी आमी म्हाका दिसता गेली 20 वर्सां वांगडा काम करता. गुपेशान आनी आमच्यान केन्नाच भेदभाव जावंक ना. आमी पर्वरीन केन्नाच समाजाचें नांव केन्नाच हांगासर येवंकूच ना. आमी पूर्ण पर्वरकार एकजुटान काम करता. ते सांस्कृतीक मळार आसूं किंवा सोशल कामान आसूं किंवा धार्मीक आसूं हांगासर भेदभाव ना. पूण आयज गेल्या सातत्यान 15-20 दीस जाले पळयता आमी प्रेस माध्यमांतसून प्रत्येक जाती विशयी उलय वयता. हे कित्या खातीर आमच्या पर्वरकारांक शांत आसा ते अस्वस्थपणां हाडपाक. तेन्ना संजू नायकाक हांव आव्हान करता की तेणी आपले वाणी सांबाळची. समाजा बद्दल उलोवच्या पेक्षा पयलीं तेणी आपले हांगासर आपले कर्तव्य पळोवचें आनी मागीरूच फुडें लोकांक जाप दिवचे. नाजाल्यार पर्वरकार आमी कोणूच ओगी रावचे ना. हे ताका आयज हांव सगळ्यांच्या वतीन नमूद करूंक सोदता. हांव दत्ताराम रेडकर BJP SC मोर्चा गोवाचो हांव प्रेजिडंट आसा. तसोच हांव साल्वादोर दुमून पंचायतीचो हांव पंच आसा. तुमकां आतांच आमच्या प्रेजिडंटान सांगल्या प्रमाणे की कांय दीस पयलीं संजू नायकान जे सोशल मिडियाचो गैरवापर केल्लो आसा म्हणजे प्रत्येक समाज जो खंयचो आसूं मेन करून आमचो समाज SC समाज आमचे सगळे SC समाजाचे आयज बांदव वयल्ले आसा तांकां एक पोटतिडक केला की आमचो समाज वापरून तूं दुरुपयोग कित्याक करता. आमच्या समाजाक तो सांगूंक सोदता थ्रू तेज्या पोस्टांसून की तुमी SC समाज सावध रावात, तुमी युनायटेड रावात, तुमकां डिवायड करपाचें चल्लेलें आसा. आनी हे सगळे तो आरोपपणाचेर घालूंक सोदता आमचे माननीय आमदार रोहन खंवटे हांचेर जेणे हांगासर ताणें सांगलां अनुजान तशी विकासाची गंगा हांगासर हे केल्ली आसा. आमच्या समाजाच्या लोकांनी गेल्या 3 टर्म तांकां सपोर्ट केल्लो आसा आनी तांकां निवडून हाडून दिल्लो आसा. तशेंच तेंचें सुद्दां योगदान आमच्या समाजा खातीर खुबशें आसा. नोकरी आसूं, वेवसाय आसूं, धंदो आसूं, तेंचें कितें बरें वायटाक सगळ्याक तो पावता. आनी हो संजू नायक हे सगळे आपले सगळे हे जे राजकीय हेतूच्या दृश्टीन जो अपप्रचार चालू आसा
ताका हांव सांगता हें सगळें बंद कर. आमी पोरवोरकार आमी सगळे वांगडा आसा, सगळे समाजाचे लोक हांगासर वांगडा आसा. आमच्या मदीं फूट घालपाचो प्रयत्न करूं नाका. तूं स्वता सांगता फूट घालपाचें आनी आमकां सांगता की तूं आमच्या लोकांक सांगता की आमदार फूट घालता म्हणून. फूट घालपाचो प्रयत्न कोण चलता हे सोशल मिडिया वरसून लोकांक कळपाची गरज आसा. हांव सांगता सगळ्या लोकांक आमी सगळे वांगडा आसा. आमच्या सालवादोर दुमून पंचायतीन आमी सगळे समाजाचे लोक आसात. भले ते ओपोजिशनान आसतले जावं आमी दुसरे सायडीन आसतले, पूण आमी केन्ना समाजाचो केन्ना हे गैरवापर करूंक ना. एकामेकाक केन्ना आमी अशें उलोवन दाखोवंक ना. पूण हे भायर अशें कित्याक वारें वयता? कित्याक फुडें इलेक्शनां येवपाची आसा. सगळ्यांक खबर आसा इलेक्शनां आसा आनी इलेक्शनाचो हो एक स्टंट जावन आसा. सो हांव लोकांक आमच्या सांगता, स्वता आमच्या समाजाच्या लोकांक सांगता हेजे बळी पडो नाकात. आमी सगळे वांगडा रावया, रोहन भाई वांगडा रावया आनी जी विकासाची कामां तो फुडें व्हरता तशीच आमी सगळीं फुडें व्हरया आनी आमचो तेको सदांच तेका आसतलो. केले पळय ते आरोप कसले आहा? दुसरी जी कंप्लेंट आसा न्ही ती SC आमी केल्या, म्हणजे हांव आसा भितर आनी अनुज आसा आनी सुभाष आमचो पंच मेंबर आसा. आमी केला की आमचो समाजाचो एक गैरवापर ताणें सोशल मिडिया थ्रू केल्लो आसा. प्रत्येक फावटी तो समाजाक सांगता आमच्या स्पेशली की SC समाज युनायटेड रावा, तुमी बळी पडों नाका, तुमी फुटोंक दिवं नाका अशें म्हणून आमी ती कंप्लेंट केल्ली आसा की हेजेर रितसर नोंद करपाची आनी तेजेर तक्रार आमी नोंद केल्ली आसा. PN कितें सांगलें? PN सांगलां आमी एक्शन घेता म्हणून. आणि आमकां पूर्ण विश्वास आहा पोरवोरकारांक की पोरवोरी हे शांत शहर सदीत एकजुटाचे एका उलोवचेर सगळे लागीं जावपी कशें आसता. आज तुमी सगळो जनसागर तुमी पळयतलो. आमी फक्त म्हटलें की आमी कंप्लेंट दिवंक वयता, लोक सगळे धांवन आमच्या फाटल्यान येयल्ले आसा. आज हे खरेंच पळोवपाची गरज आसा की संजू नायकान सावध रावचें फुडें केन्ना कितें उलयतलो जाल्यार. संजू नायक तुमच्या आमदाराक गुंडा म्हणटा तेजेर तुमचें कितें म्हणटा? हय, कशा गुंडा कोण ते सगळ्यांक खबर आहा. संजू नायक जो म्हणटा पळय तो एक टायमार तुमकां याद आसतलें प्रोटेक्टर्स गँग म्हणून आसले. त्या प्रोटेक्टर गँगाचो सेक्रेटरी आसलो. आतां गुंडा कोण? प्रोटेक्टर गँग. हे कितें गँग, कसले गँग आसले हे सगळ्यांक खबर आसा. एक जेन्ना हेजेर जेन्ना ते न्यूज पेपराचेर जे एडिटर हावस आसले तेंचे सगळ्यांचे जेन्ना हे न्यूज पेपर जेन्ना बरयताले प्रोटेक्टर गँग अशें करता, जे सगळी कुकर्मा जेंची भायर काडटले तेन्ना ह्याच मनीस होच संजू नायक आनी तेजो साथीदार हेंच्यांनी त्या एडिटरांक धमक्यो दिल्ल्यो आसा. आनी एक तेंचेर तेन्ना केसूय रेजिस्टर जाली. त्या केसीक हो एक्यूज नंबर 2 म्हूण आसलो. ताका विचारचें ना जाल्यार तूं प्रोटेक्टर गँगाचो सेक्रेटरी आसलो काय ना. ती जी केस रेजिस्टर जाली गव्हर्मेंट हेचेर कोर्टान तेन्ना हेका एक्यूज हो आसलो काय ना ताका विचारपाक जाय आसलें. आनी आयज हो कॅन्डल मार्च काडटा, आमच्या आमदाराक गुंडा म्हणटा. कितें चल्लां? जेन्ना साल्वादोर मुंद एरियेक हेज्या घरा शेजाऱ्याक जेन्ना सुनीता लमाणी मर्डर केस जाल्ली तेन्ना संजू नायक खंय आसलो? तेन्ना संजू नायक खंय आसलो? तेन्ना तुका कॅन्डल मार्च करपाक जायनासली? तेन्ना रॅली काडपाक जायनासली? तेन्ना जस्टीस फॉर सुनीता लमाणी म्हणून सांगपाक जायनासलें? तेन्ना हो बिळान लिपलो उनीर हो. हांव ताका सांगपाक सोदता तूं उनीर. ज्या टायमार तुका खरीच गरज आसली, ज्या टायमार ते 22 वर्साचे चेडूं, फक्त 22 वर्साचे चेडूं जेणी संवसार सुद्दां पळोवंक नासलो तेजो जेन्ना मर्डर जालो तेन्ना तूं गोंय आसलो. अरे तुज्या घरा शेजाऱ्याक जाल्लो मरे, घरा शेजाऱ्याक जाल्लो तेन्ना तूं कित्याक उलोवंक ना रे बाबा? तेन्ना तूं कित्याक भायर सरोंक ना? आनी आयज इलेक्शन लागीं पावता नाटक करपाक येयला आमी परवरकार बळी पडचे ना. जो कोण गुंडा आसा पळय ते सगळ्यांक खबर आसा. आमचो आमदार बरें काम करता, सगळ्यांक मेळोन मिसोन सगळ्यांक वांगडा घेवन काम करता म्हणून सगळे जाण वांगडा आसा. आमदाराच्या वांगडा SC ST OBC सगळे लोक हांगा येयल्ले आसा. दुसरो विशय जो आता परत जो आता तुमच्या समाजाचे जो काडटा पळय ST समाजानी हांव SC समाज पळय आमचो पळय समाज आसा न्हू. 2012 जेन्ना रोहनभाई येयल्लो, 2012 इंडिपेंडंट येयलो, 2017 इंडिपेंडंट येयलो, 2022 जेन्ना पळय इलेक्शन जाल्लें तो BJPच्या टिकेटीचेर येयलो तेन्ना रोहनभाई आसा न्हू ताणें केन्नाच कास्ट पॉलिटिक्स केलेलें ना. हे कास्ट पॉलिटिक्स कित्याक करता ते आत्तां पापान सांगला. कित्याक आतां इलेक्शनाक तेंकोन येयला. अननेसेसरी आमच्या भितर झगडी लावपाक सोदता. म्हणजे आमी हे सगळे जे पळय OBC जे आसा ते सगळे एक आसा आनी ह्यान फुडें सुद्दां आमी एक रावतले इतकें तुका सांगूंक सोदता. आत्तां जेन्ना पळय पापान ते लमाणीच्या बाबतींत जे इशू रेज केल्लो परत तेजे हांव सरकारा कडेन मागता PI केस ओपन करची म्हणून आनी ताका खरो न्याय जे सुनीता लमाणी ताका न्याय तेजे फॅमिलीक न्याय मेळचो, ताका न्याय दिवपाकूच जाय. असले बेश्टी पॉलिटिक्स ताका सांगता खेळो नाका रे बाबा म्हाज्या. कळ्ळें तुका? सद्या तो भिळान लिपलोलो पयलीं, आतां मातसो भायर सरला आनी कास्ट पॉलिटिक्स खेळटा. आनी म्हाका दिसता खंयच्यान तरी ताका फायनान्शियल हेल्प जाता दिसता.
म्हटल्यार तिका इतकें सांगूंक सोदता आमी सगळे जे परवरकार आसा आनी रोहनाचे जे मनीस आसा सराचे आमी ताका ट्रस्ट करता कित्याक तो आयज विजनरी लिडर अख्ख्या गोंयान लाभला पर्वरीक लाभला कित्याक तो काम करता समाजाक काम करता समाजाक घेवन फुडें वयता असली डटी पॉलिटिक्स खेळनाका म्हणून सांगता हांव ताका इतकेंच पार्टी घेवन फोटो आसा पार्टी घेवन 1991 केसी पार्टी घेवन फोटो आहा विचार कसली पार्टी काय म्हणून ती हांव पंच मेंबर साल्वादोर दो मुंदो पंचायतीचे तसोच आनीक एक असोच विशय घेतलो गेलो आमच्या पंचायतीन स्वदेश दर्शनाचो स्वदेश दर्शन आशिल्लें ब्युटिफिकेशन टुरिजम डिपार्टमेंटान जी रुलींग बॉडी आसा पळय तिकाय प्रेजेंटेशन दिलें आमकांय दिलें पण तो घेवन परत ताणें तो विशय घेवन MLAच्या अगेन्स्ट परत प्रोपगेंडा सुरू केलो कोण ते मनीस तुमी सारके जाणा आनी हांव नांव घेना आनी ग्रामसभेन जेन्ना हो इशू आयलो तेन्ना जे रुलींग बॉडी आसा पळय तेंच्यांनी लोकां पासून लिपयलें की बाबा हेजें प्रेजेंटेशन दिलां काय ना ते तेन्ना लोक कळ्ळे आनी तेन्ना लोकांनी सांगलें की आमकां प्रेजेंटेशन जाय त्या प्रेजेंटेशन जेन्ना टुरिजम डिपार्टमेंटान बरयलें इतल्यो कॉरस्पॉन्डन्स जाले की बाबा आमी येता प्रेजेंटेशन दिवंक आमी येता करता इवन रोहन सर खुद्द म्हणाले की आपूण येता तेन्ना जे राजकारणाचें नाटक जे बरयल्लें पळय त्या नाटकाचो पड्डो पडटलो आनी तें नाटक सोंपतलें म्हणून ती ग्रामसभा कॅन्सल केली हांव म्हणटा कित्याक कॅन्सल केली आमचो MLA सदांच ताजें ओपिनियन आसा की जी डेव्हलपमेंट पर्वरीन जाल्या ती लोकांक घेवन लोकांक जाय जाल्यार जातली ना जाल्यार ना लोकांचें मत घेवन जातली ही घेवन तो ती ब्युटिफिकेशन हाडूंक सोदतालो आमच्या लोकांक खातीर टू ब्युटिफाय दॅट पाटो पण कॉन्क्रिटायझेशन म्हणून परत लोकांची दिशाभूल केली आनी आतां असो हें केला की जे ग्रामसभा जावपाची आशिल्ली लोकांक ते जावकूच ना हांव चॅलेंज मागता की ही जर रुलींग बॉडी इतलीच खरी आसा आनी इतलीच सत म्हणटा जाल्यार ती ग्रामसभा बेगीनच्या बेगीन घेवची स्पेशल ग्रामसभा आनी ते ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट कितें तो प्रेजेंटेशन टुरिजम डिपार्टमेंटान दिवचो जर ते दिना म्हणजे हेज्या फाटलें राजकारण कितें आसा ते लोकांनी ओळखून घेवचें इतलेंच म्हणटा हांव की हांव ते संजू नायक कोण संजू नायक किंवा कोण आसा पळय जो ते राजकारण रचयता पळय तेणें हें करचें की ती ग्रामसभा बेगींतल्या बेगीन हे रुलींग बॉडीन ग्रामसभा कॅन्सल करपाक संजू नायक कोण अरे हय दॅट इज व्हॉट आय एम संजू सेइंग नायक कोण रोज साल्वादोर आमची बाबडी आमी आयकपाक रेडी ना तुम्ही घाला नोटिफिकेशन आमी रेडी आहा ती बाबडी पंचायत आणि कोणूच चलयता सरपंचाची ती बाबडी सरपंच आहा पळय तेजेर दबाव हाडलो वयता तिका उलोवपूच ती बीजेपीचीच कार्यकर्ता तिका उलोवपूच दिना बाबडेक आणि तिजो इश्यू घेवन नासता तो तेका जो आता तुम्ही म्हटलं कोणी जागेलो पळय जागोवपा खातीर कोणाचो हात आहा हितून कोण बॅकअप विचारचें पडटलें ते कारण मरे रातचे 2 मारले की ना ते मागीर कितें उलोवप जाता पळय तेजी इगत तो हे मारले देड उलोवपाक जायना 3-4 तरी जाय पडटा आयज बरें 5 मारतलो तो बॅकअप करता तो तोच बॅकअप तोच फोर्स तेजो सर घालचो पडटा पळय तो सर लावचो पडटा तेका हांव विजय दळवी एक्स सरपंच साल्वादोर दुमक आणि आतांचो पंच मेंबर जेरिनान सांगला एक ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट आमच्या येवपाचो आसलो जे पंच हांचे रुलींग पंच मेंबर आसात एक्चुली तांकां पळोवंक गेल्यार तांकां कांय हें पडना की हो एक संजू नायकाकूच हो त्रास जाता तो म्हणटा कॉन्क्रीट कितें करता अरे तूं आमदार तुका येवन दाखयता प्रेजेंटेशन दिता तरी म्हणटा तें नाका जेन्ना एक लेटर काडलें की ग्रामसभा घेवची म्हणून आणि टुरिजमानूय एक लेटर केला की ग्रामसभा घेया म्हणून पंचायतीन लेटर काडलें की 21 तारखेक ग्रामसभा घेता म्हणून ती 21 तारखेची ग्रामसभा रोहन सर येता म्हणून तेंच्यांनी फटाफट बेगीन कॅन्सल केली हांव म्हणटा ती ग्रामसभा तुमी कित्याक कॅन्सल केली ती ग्रामसभा तुमी ते दिसाक घेवपाची न्हू म्हणजे रोहन सर तो येवन तुमकां प्रेजेंटेशन दिवपाक नाका म्हणून ती ग्रामसभा केली आणि तो संजू नायक तिचा म्हणटा कितें की सरपंचाक कितें हें केलें म्हणून आमचे हॅरेसमेंट केलें आतां सरपंचाक तोंड ना उलोवपाक कसलें हॅरेसमेंट केला म्हणून सरपंचान स्वता सांगपाची बाबा आपूण रोहन सरा कडेन कितले फावटी केला ते ही रुलींग पार्टी म्हाका दिसता 3 वर्सां जालीं एक दीस सुद्दां रोहन सरा कडेन येवंक ना आनी रोहन सर कसो हॅरेसमेंट करतलो हांकां हॅरेसमेंट वोप ना करता आसतलो संजू नायक कित्याक तेंच्या मदीं अजुनूय सारकें ना की हॅरेसमेंट तांकां संजू नायकूच केला आसतलें रोहन सरान करूंक ना दुसरो स्टेटमेंट ऐकलो की त्याने म्हटलेले आहे की दोघांनी की साल्वादोर मुंडो आसा पळय ते कितें नश्ट करतले अशें कितें साल्वादोर दुमन नश्ट कांय जायना जे प्रेजेंटेशन जर दाखोवपाक जालें आमी प्रेजेंटेशन पळयलें रुलींग पार्टीनूय प्रेजेंटेशन पळयलें लोकांकूय दाखोवपाक जालें प्रेजेंटेशन पंचायतीन तांकां सांगूंक ना रुलींग पार्टीन सांगूंक ना की प्रेजेंटेशन पळोवन येयला म्हणून
प्रेझेंटेशन रोहन सर दाखोवपाक येयल्लो न्हू म्हणजे हे तांकां नाका. एकटो थोडो शकना सर. विकास प्रभुदेसायांनी कितें म्हटलें म्हणटा विकासाची तुमकां गजाल सांगता. विकास हो नानू कन्स्ट्रक्शनाचो जावं नानू कन्स्ट्रक्शनाचो जावं हो म्हणटा कितें हो तो उबो आसता. आतां 5 मेंबर सगळे बीजेपीचे आनी हे काँग्रेसचे आनी आमी बीजेपी. आतां बीजेपी आनी काँग्रेस आतांची पंचायत चालू आसा. नानू कन्स्ट्रक्शन हो जावं हेणी सुकूर दिसा कितलेच कन्स्ट्रक्शन केल्लें आसा आनी एका साल्वादोर दुमोन ब्युटिफिकेशन करता थंय म्हणटा तो कन्स्ट्रक्शन कॉन्क्रिटायज करता. पण तुज्या हेणी सुकूर बांदला ते कॉन्क्रिटायज न्हू मावान बांदला ते कॉन्क्रिटायज न्हू आनी हे आमी ब्युटिफिकेशन करता ते कितें कॉन्क्रिटायज करता. आरे तूं पयलीं प्रेझेंटेशन पळय न्हू आनी मागीर उलय. मागीर हांकां पयलीं उलयता हे मागीर पळोवपाचें ना हांकां खंय तरी हे राजकारण करपाचें आसा. आतां झेडपी इलेक्शन येयला लागीं हे झेडपी इलेक्शना खातीर हो सगळो बोवाळ गोंधळ करपाचो आहा. एक समाजा हो समाज तो समाज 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 करून हेंच्यांनी लोकांकूय दिशाभूल केल्लो आहा. हांव सगळ्यां कडेन मागतां तुमच्या मिडिया मार्फत की खंयचेच आमी रोहन सर खंयचीच जाती भेद करना. आयज पासून 15 वर्सां जालीं की सगळ्यांक एकवटान घेवन नाचत आसा एकवटान घेवन सगळें काम करीत आसा. हेंच्या भाशेन हो जातीचो तो जातीचो न्हू. अरे स्वता पयलीं म्हाका स्वता म्हाजीच म्हाका पयलीं खबर आसूंक जाय हांव खंयच्या जातीचो तो हेंकां ह्या संजूक सुद्दां खबर आसतना आपूण खंयच्या जातीचो तो. आता तुम्ही कंप्लेन दिल्ली आसा कंप्लेन दिवन सुद्दां जर तो परत सोशल मिडियाचेर येयलो जाल्यार कशें कितें कंप्लेन दिवन सुद्दां कोण येयलो म्हणटा तूं संजू. आतां आमी ऑलरेडी तेजेर एक्शन घेवपाक लायला पियाक आनी तो एक खंयचो तरी गोवा रिपब्लीक चॅनल काय कितें म्हाका खबर ना तो रेजिस्टर्ड आसा जाल्यार तुमी जाण आसतले रेजिस्टर्ड आहा काय ना सो म्हाका तो एक अप्रचार सोसायटीन हें करता. सो म्हाका आमी पियाकूय सांगला आतां म्हाका तुमी हेजेर आवाज रेज करून कित्याक तो रेजिस्टर्ड आसा अशें म्हाका खंय तरी दिसना. सो म्हाका तुमी तेजेर आवाज उखलपाक कित्याक नॉन रेजिस्टर्ड तुमी रेजिस्टर्ड लोक आयज प्रेसाक इतलो वालोर आसा. लोक आयज पुलिशे कडेन वयच्या पयलीं प्रेसा कडेन वयता. लोक आयज सांगता कितें पळय तूं काम करिना म्हळ्यार प्रेसा कडेन वयतलो. सो तुमी 4th पिलर ऑफ आवर सोसायटी. सो तुमी म्हाका दिसता हेजेर आवाज काडपाक जाय. सो अनरेजिस्टर्ड जे प्रेस आसा पळय तेंचो आवाज दामपाचें काम तुमचें कारण तुमी खरी न्यूज सोसायटीन पसरयता. म्हाका दिसता आमच्या आमदारान संजू नायकाचो चेडो कितें स्पोर्ट्समॅन म्हणून ताका हांगा कॉंग्रेच्युलेशन मोशन हांगा एसेंब्लीन आमच्या पास केल्लेलें. म्हाका दिसता हे व्हडलें काम तेज्या खातीर तेणी हेजेर विचार करपाक जाय आनी आमदारा बद्दल अशे विचार आनी अशें वक्तव्य करता खातीर तेणी विचार करपाक जाय चिंतूंक जाय पयलीं कितें उलयता पळय तो. पूण आमी खरेंच सांगता पर्वरकार सगळे सक्षम आसा ह्या बाबतींत तो तेन्ना तो विचार करूंक ना. एनिवे आमी सगळे पर्वरकाराक एकूच हेतून सांगता की संजून ह्या फुडें उलयता आसतना विचार करून उलोवपाक जाय. हय सांबाळून उलोवपाक जाय. आमी ओगी रावचे ना. पंचूय म्हणून उडयला लोकांनी एमएलएचें इलेक्शन जालें तेन्नाय उडयला. सो तेजी जागा ताका लोकांनी दाखयल्या. फक्त आमकां कायदो हातीन घेवपाचो ना म्हणून आमी सविस्तर कंप्लेंट आयज पुलिशेक केल्या. थँक्यू.